तो काम कंप्लीट करपा खातीर सगळ्यांनी एक हातीन आमी मुखार वचपाक जाय अशें नमूद करता. खूब गोष्टी आसा पूण काही मनीस फक्त टिकाच करता. फॉर एग्जाम्पल अमरनाथ पणजेकार, ताजो ताणें एक टिका केल्या की मंत्र्यान राजिनामो दिवचो म्हणलो. एक टिचर ज्या टिचराक सामान्य ज्ञान आसपाक जाय, ताणें इलेक्ट्रीक मॅग्नेटीक फिल्ड शिकलो काय कितें हें म्हाका खबर ना. म्हज्या फाटल्यान बाब खाडेकारदार आसा, आमी दोगूय बरोबर आशिल्ले. आनी इलेक्ट्रीक मॅग्नेटीक फिल्ड हें बारावे पयलीं शिकता आसतना कळटा. ज्या कडेन ओपन प्लेस आसता, मळ म्हणटा मळब, थंय हें चडशें जाता. आनी जेन्ना लायटनींग जाता आनी हें लायटनींग जेन्ना पडटा आनी येता कदाचीत थंय जर उदक आसा जाल्यार ह्या लायटनींगाचेर सबंद जी वीज निर्मिती आसता ज्या वायरींत ती अर्थिंगाच्या माध्यमांतल्यान जमनीत वता. आनी जमनीत जर उदक आसा जाल्यार शॉक येवन त्या वेळार तो मरूं शकता. आनी तशीच काल एक गोश्ट परवरे घडली. हाचे पयलीं अशें खूब गोश्टी घडल्या पूण सामान्य ज्ञान नासल्या कारणान एक टिचर कित्याक कितें उलयता तें पळोवन काँग्रेसीचें म्हाका हांसो येता. काँग्रेस म्हणून ताणें स्टेटमेंट काडला आनी म्हाका दिसता हे काँग्रेसीचे जे काही मनीस आसा ते अति शाणे आसात. आनी अति शाणे इथं बैल रिकामा अशें आमी म्हणटा. तशी परिस्थिती एमपीतांतली आसा अशें म्हाका दिसता. आमचो उलोवपाची गरज ना. जेन्ना मनीस दोन पांयार उबो आसता आनी सकयल आमी ताका लायनमॅनाक सांगता की तूं रबराचें चप्पल घाल, हे चप्पल कित्याक घाल हें सादें लायनमॅनाक खबर आसा पूण तें ताका टिचराक टिचर जावन खबर ना हें पळोवन म्हाका आश्चर्य दिसता. हांव ताका कांय म्हणना कारण अर्धवट ज्ञान आशिल्ले मनीस कित्याक कितें उलोवपाक लागले की अश्यो गोश्टी जाता अशें म्हाका दिसता. ताणें आमच्या चीफ इंजिनियरा कडेन वचचें, ह्या विशीं डिस्कशन करचें आनी अशें नाशिल्ले नकारात्मक स्टेटमेंट दिता ते फाटीं घेवचे. आज म्हाका खूब आनंद जाता आजचें ऑफीस लॉ